साळगांवकार वाडो मांद्रेच्या देव गयाडेश्वर देवळाचें सगळें काम फुडल्या एका वर्सा भितर पुराय करतलो अशें आश्वासन सरपंच प्रशांत नायक हांणी दिलें. आयज खऱ्या अर्थान म्हज्या एज अ ह्या भागाचो पंच आनी गांवचो सरपंच ह्या नात्यान आयज म्हाका खूब खोश भोगता की जेन्ना हांवें एक आश्वासन दिल्लें की साळगांवकर वाडा आनी नायक वाडा हे दोनी जे वाडे एक सामके कुशी कुशी देव गयाडेश्वर हो नायकवाडा हेंकाय लागता, साळगांवकर वाड्या लागता, तशेंच गावडे वाड्याक सबंद मांद्रे गांवचे जे हांगाले ग्रामस्थ आसात भावीक श्रद्धेन देव गयाडेश्वराक मानतात. कसलीय जर तांकां गरज आसा, कसलीय जर अडी अडचण आसा जाल्यार ह्या देवाक ते उगडास करता आनी देव 100% पावता. ह्या देवळाक हांगासर टायल्सीचें काम पेंडींग आसलें, लायटीचें काम पेंडींग आसलें, पेंटींग काम पेंडींग आसलें. सो जेन्ना हांवें पंचायती निवडून येयल्या बरोबर पंचायतीन हे टेंडरींग प्रोसेस केलो, पण ते जो एमावंट पंचायतीच्या जो एमावंट आमकां टेंडरींग प्रोसेसिंगाक आसता तेच्या पेक्षा सुबेज जावपाक लागलो. सो तो टेंडरींग प्रोसेस जाल्लो ते पेंडींग उरलें. सो जेन्ना हांवें मनान धरलेलें की हें काम करपाक जाय आनी हांवें एश्युरन्स दिल्लो ज्या अर्थान ह्याच वाड्या वयल्या लोकांनी एक पंच म्हणून म्हाका निवडून हाडलो तें म्हाजें कर्तव्य. आनी ह्या देवा फुड्यान हांवें उतर दिल्लें की हांगा ह्या देवळान हांव फ्लोरिंगाचें काम करतलो, पेंटींग, लायटनींग. तशेंच ज्या उतरा प्रमाणे हांवें म्हाज्या जे कैलासवासी भगवान म्हाळू नायक हेंच्या स्मरणार्थ हे ग्रायनायटचें काम, तशें लायटीचें काम, पेंटिंगाचें काम हांवें तांकां आयज कंप्लीट करून तांकां सपोर्ट केल्या. अशें जायतीं कामां म्हाज्या कडेन पेंडींग आसात जे हांवें तांकां एश्युरन्स दिल्ली आसा जे म्हाज्या टेन्युअराक ती कंप्लीट करतलो. आणखीन एक काम आसा ह्या भागार जें हांवें तांकां अजून सांगूंक ना, ते ऑलरेडी फायलीन पायपलायनीन आसा आनी अशें एक काम आसा तें ब्युटिफिकेशन आसा. म्हाका दिसता अशें मांद्र्यान खंय इतलें जावंक ना काम तें. सो हांवें तांकां एक सरप्रायज दितलो, तें ऑलरेडी त्या कामाक टेंडरींग प्रोसेसिंगान फायल आसा.